भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. क्रिस्त थंय मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज सकाळीं आमी परत्यान जेजूच्या मोगांत वाडोवंक आनी आयचो दीस आनी हो सगळो हप्तो आमी आराम करचो. ह्या सगळ्या हप्त्यांत जेजूच्या मोगांत आमी कशें वाडचें, जेजू बरी आमी कशें जावचें आनी आमच्या सर कामांनी सर योजनांनी आमी कशें देवाचो पाटलाव करचो ह्या विशयाचेर आमी आज सांगाता नियाळ करता आसतना आज सकाळीं आमी जुवांच्या सुवार्थेंतले 10वो अध्याय 11वें वाक्य. आय एम द गुड शेपर्ड. द गुड शेपर्ड लेज डावन हिज लायफ फॉर द शीप. म्हणजे हांव बरो गवळी बोकऱ्यां बसत आपलो जीव दिता. ह्या विशयाचेर ह्या वाक्याचेर आज ह्या सकाळींच्या वेळार आमी नियाळ करता. इस्रायल घरामध्ये अशी एक काणी आसा. मोइजे ताच्या मावांचे बोकरे आनी शेळयो सोरोवन आसतना एक पुटी एक शेळी इनान तावन पयस धांवली खंय आनी हें पळयल्लो मोइजे त्या शेळयेच्या फाटल्यान धांवता. धांवून येता आसतना शेळी आणखी फास्ट येता, आणखी मुखार धांवता आनी निमाणें सोदून येता आसतना ही शेळी उदकाच्या जाग्या लागीं एका तळ्या लागीं थंयसर उदक पियोन आसली. आनी हें पळोवन आसलो मोइजे त्या शेळये सरशीन येता. ती शेळी ताचे ताण बागयतासर थंयच तो रावता आनी उपरांत त्या शेळयेक आपल्या हातान तो घेता, आपल्या भुजांचेर तो घेता आनी पाटी तो त्या शेळयेक हाडटा. आनी हें पळयल्लो देव हाची करणी मेसवाता आनी त्या उपरांत मोइजे ताका एका शेळयेचेर एका मण जातीचेर जर तर ह्या मोइजेक इतलो मोग आसा तर आपणाच्या परजेचेर आपणाच्या इस्रायल कुळयेचेर ह्या मनशाक कितलो मोग आसचो ना. आनी त्या देखून जर तर म्हज्या परजेक एक मुखेली जाय, एक लिडर जाय तर होच सारको मनीस म्हूण सांगून देव त्या दिसा चिंता. आनी ह्या उपरांत मोइजेक इस्रायल घरांचो
मुखेली जावन विसता म्हूण सांगून ही काणी आमकां सांगता. तर मोगाचेनो, आज जेजू आपणा विशयान सांगता आसतना हांव बरो गवळी, बोकऱ्यां पासत बरो गवळी आपलो जीव दिता. आनी जेजू थंय हे आमी पळयता. तर कित्या खातीर जेजून ही उतरां म्हणलीं? जेजू आपणाच्या राजवडके विशीं, आपणाच्या राजा विशीं लोकांक शिकवण दिता आसतना लोकांनी चिंतलें, लोकांनी जायतो दुसरो अभिप्राय, दुसरे विशय लोकांच्या मतींत आसले. वो कोण जायत? वो राय वा न्हय, वो मेस्त्री वा न्हय, वो मेसाया वा न्हय, इस्रायल घरांक सोडून काही लोवो मनीस वय वा न्हय, तें कळीत नासलें. आनी ह्या पासून जेजू तांकां हांव देव, या हांव राय, या हांव सोजेर हें कितें सांगूंक वचना. जेजून म्हणलें जावन आसा, हांव बरो गवळी. आय एम द गूड शेपर्ड. तर आमी जेजू थंय पळयता 6 लक्षणां, 6 characteristics of a good shepherd in our Lord Jesus Christ. तर ही 6 लक्षणां कसली? What are these 6 characteristics? पयलें जावन आसा, बरो गवळी आपल्या शेळयांक जाणा. Good shepherd knows his sheep by name. नांवान तो जाणा. त्या शेळयांची ताका वळख आसा, परिचय आसा. हांव तांकां जाणा. जो आमच्या सुवार्थेंत 10 अध्याय 20 आनी 7 वाक्य 27th verse. आय एम द गूड शेपर्ड, आय नो देम अँड दे फॉलो मी. हांव तांकां जाणा आनी ते म्हजो पाटलाव करतात. तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत सांत पावल म्हणटा, 2nd chapter verse 19, The Lord knows those who are his own. आपणाची कोण तांकां देव जाणा, तांकां जेजू जाणा. हें पावल तिमोथीक बरयल्ल्या पत्रांत म्हणटा. आनी त्या देखून जेजू जावन आसा बरो गवळी. फर्स्ट कॅरेक्टरिस्टीक हांवें सांगलें, बरो गवळी आपल्या शेळयांक जाणा. दुसरें लक्षण आमी पळयता, बरो गवळी आपल्या शेळयांक उपाशी दवरना. डजंट कीप देम हंग्री बट ही टेक्स देम टू द ग्रीन पास्चर्स. तांकां खाण दिता, तांकां पिवण दिता, तांची जतन करता, तांचें पोशण तो करता. हें जावन आसा दुसरें लक्षण. हेंच आमी पळयता जेजू आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त आनी त्या देखून तो म्हणटा, हांव जावन आसा बरो गवळी. तिसरें लक्षण जेजू थंय आमी पळयता, तो आपल्या शेळयां संगी, ही स्टेज विथ द शीप. तांचे सांगाता तो रावता. तांकां एका जाग्यारतून तो आनी एका जाग्यार रावना. तांकां गुडचुलांत सोडून तो रावळेरांत रावना. तो तांचे सांगाता. शेळयो खंय आसात थंय गवळी आसा. द शेपर्ड स्टेज विथ द शीप. ही वॉचस ओवर देम. तांची जतन तो करता. चवथें लक्षण जावन आसा, बरो गवळी आपल्या शेळयांक राखता. ही डिफेंड्स हिज फ्लॉक. तांकां तो राखता. आपणाचो जीव रिस्केर घालनी त्या शेळयांक तो राखता. आमी आयकलां जावंक पुरो, शेळयांक सक्कडी एका हिंडांत एका जाग्यार राती हाडल्या उपरांत, सांजेर हाडल्या उपरांत थंयसर तो गवळी थंय बागील ना, पूण त्या बागलाचेर तो न्हिदोन आसता. ही स्लीप्स एज इट वेर ऑन द डोर स्टेप. आनी त्या देखून जर तर वुल्फ, रानवट, मनजती येजय तर पयलें त्या शेपर्ड, ह्या गवळ्याक तांणी अटॅक करी जाय. तशेंच खंयची शेळी जर तर भायर वचा जाय तर ताका उतरोन वचा जाय. तो जावन आसा दारवटो. आनी त्या देखून तो थंयसर आसा बागलाचेर. दुस्मानांनी भितर येवंक सोडिना. तशेंच आपल्या शेळयान भायर वचनासतना तांकां तो थंयसर जगोवन दवरता, तांकां तो सांबाळटा. तसलें लक्षण आमी पळयता जेजू क्रिस्त थंय. Psalm number 23, कीर्तन नंबर 20:3. The Lord is my shepherd. सोमी क्रिस्त आपणाकच हें कीर्तन त्या विशयाचेर थंयसर म्हणटा आसतना कीर्तनगारी म्हणटा, द लॉर्ड इज माय शेपर्ड, म्हणजे देव जावन आसा आमचो बरो गवळी. आनी हें आमी पळयता जेजूक पळयतना हें आमकां दिसता. 5वें लक्षण, द 5th कॅरेक्टरिस्टीक, बरो गवळी आपल्या शेळयांक दया दाखयता. ही शोज सिंपथी.
कित्याक थोड्यो पटीन थोड्यो शेळयो येणे तेणे वेतात, घुस्पडटात, इशेण तिशेण वेतात. पूण बरो गवळी हें जाणा. कित्याक शेळयांचें लक्षण तसलेंच, येणे तेणे वेचें, घुस्पडचें, तिशेन इशेन वेचें. पूण बरो गवळी जाणा की शेळयो केदाळे घुस्पडी, पूण हांव एक बरो गवळी जावन म्हज्या शेळयांक ते पयस वेता तरी परत्यान हांव हांगा काडटां. हें आमी पळयता इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांत आमी वाचता. He gathers the lambs in his arms. All those who are scattered, he unites them. तांकां पयस गेल्ल्यांक सांगता तो बरो गवळी हाडटा. हें आमी पळयता जेसू क्रिस्त थंय चड करून मातेवाच्या सुवार्तेंत chapter 9 verses 10 and 12. केन्ना थंयसर फारिझेव जेजूच्या शिश्यां लागीं सांगता, ताळे तुमचो मेस्त्री पातक्यां सांगता, गतक्यां सांगता, सुंगाकारां सांगता, जेवता खाता, तो तसलो तो असलो म्हणटा आसतना ह्या आयकल्ल्यान जेजू तांकां म्हणटा, भलायके बरीत आशिल्ल्यांक वैजाची गरज ना, पिडेंत आशिल्ल्यांक गरज. तशेंच हांव आयलां पातक्यां पासत, अस्कत्यां पासत, पिडेंत आशिल्ल्यां पासत. आमी पळयता जेजू थंय बऱ्या गवळ्याचीं लक्षणां, सिंपथी फॉर द वीक. आनी निमाणें आमी पळयता जेजू थंय सवें लक्षण पयस गेल्ल्या शेळयांक सांगत हाडचें, ब्रिंग बॅक द स्ट्रेट शीप. लुकाच्या सुवार्तेंत 15वो अध्याय थंयसर आमी पळयता 100 शेळयांत एक शेळी पयस वेता, तरी 99 शेळयांकसून पयस गेल्ल्या एका शेळया फाटल्यान हो बरो गवळी येता. कित्याक ताका ती एक शेळी, पयस गेल्ली शेळी भोव मोगाची, कोणेच ताचें तोंड पयस वचोंक नजो, असलो मनोभाव आमी पळयता. असलो मोग आमी पळयता बऱ्या गवळ्या जेजू थंय. आनी त्या देखून जेजू लुकाच्या सुवार्तेन 19वो अध्याय, लूक chapter 19 verse 10, मनशा पूत सांडून गेल्ल्यांक सोदूंक आनी बाचाव करूंक आयला. तर आमी आज बऱ्या गवळ्या विशीं नियाळ करता आसतना जेजू आपणाच्या मोगान आमकां बरों, ताच्या कृपेन आमकां बरों, आमी ताचे बरी बरे गवळी जावन आमच्या अधीन दिल्ल्या आमच्या भुरग्यां बाळांक, आमच्या समाजांतल्यांक जेजू बरी आमी बरे गवळी जावन तांकां मोगान, तांकां मागण्यांत, तांकां भलायके बरी दवरूंक जेजू क्रिस्त आमच्या बऱ्या गवळ्याची मजत आमी मागया, ताची देख आमी घेवया आनी ताचे बरी आमी एकामेकाक बरे गवळी जावया. मोगाच्या भावानो, भयणीनो, भुरग्यांनो, आतां आमी एका गायनांत भाग घेवया. जेजूक आमी अर्गां दिवया. आमचो बरो गवळी जेजू, ताच्या मोगांत वाडोवंक, ताच्या कृपेन बरोवंक आमी प्रयत्न करुया. आनी तशेंच ताच्या उपरांत 2 टेस्टिमनीज आमी आयकुया. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, वर्णूंक कशी तुजी सोबाय, बापास शी म्हाका पावय. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, वर्णूंक कशी तुजी सोबाय, बापास शी म्हाका पावय. ओशन रतामासाचे जाताय काण सर्गीचे, दिवन कृपे जरीचे. ताय मना जिविताचे ओशन रतामासाचे जाताय काण सर्गीचे, दिवन कृपे जरीचे. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, वर्णूंक कशी तुजी सोबाय, बापास शी म्हाका पावय. ओडून आसाय काळजाचे दार, जेजू म्हाका येवकार, तुजी वीण
केलाना सोम्या लाभयादा जिजूक मोजोराय जिजूक म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सबाय बापास शी म्हाका पावय जिजू तूं मोजोराय जिजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सबाय बापास शी म्हाका पावय हांव मस्कतावन उलयतां. हांव म्हजी एक टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. हांवें इल्ले म्हयन्या पयलें ड्रायव्हिंग लायसन्साक एप्लाय केल्लें, पूण हांगा लायसन्स मेळूंक मस्तू कश्ट आनी मस्तू गर्सी जाता. हांव सदां न्हीद वर्ड ऑफ गॉड वाचून आहली आनी सांजेची मागणी आयकून आहली. एक आजाप म्हणल्या बरी म्हाका थर्ड एटेम्प्टांत म्हाका लायसन्स मेळ्ळें. त्या देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. ब्रदर प्रकाश आनी टिमाकी हांव देव बरें करूं म्हणटां. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. देव बरो दीस दिवं सगळ्यांक. मेरी पॉल फ्रॉम मुंबय. म्हज्या पुताक जॉब गेल्लें कोविडांत. एक बरें काम मेळूंक हांवें सदांच मागतलीं. 3 वरांच्या मागण्यांत हांव सदांच मागतलीं आनी पिटिशन धाडलें डिवायन मॅसेज ग्रुपाक. म्हाका बायबल वर्ड्स दिल्ले सदांय मागतलीं. म्हज्या पुताक एक बरें काम मेळ्ळें. आनी दुसरें म्हजो पुतान टेन्शनांत पिवंक सुरू केल्लें. डिवायन मॅसेज ग्रुपांत पिटिशन धाडलें सदांच मागतलीं. डिवायन मॅसेजांत धाडलेले वर्ड ऑफ गॉड हांव सदां रिपीट करतालीं आनी केदाळ तेर्सा मरेपात हांव रिपीट करतालीं. तशें आतां पिवूंचें जरें उणें केलां म्हळ्यार बंद केलां ऑलमोस्ट. थँक यू लॉर्ड फॉर युअर मर्सी. थँक यू अप्पा फादर. थँक यू जिजस. थँक यू मम्मा मेरी. थँक यू होली स्पिरीट. डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या सगळ्या सांद्यांक बरी भलायकी मागता. देवाचे आशिर्वाद सदांच तांच्या सांगता आसूं दी म्हूण हांव मागतां. प्रेज गॉड. हालेलुया. टेस्टमनी दिवंक लेट केल्ल्याक हांव माफी मागतां. Lamentation chapter 3 verse 22. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदीन संपना, ताचे काकुळतीक केदींच अंत ना. Psalm chapter 146 verse 8. सर्वेस्पर कुरड्याचे दोळे उगाडता, भगवल्ल्यांक नीट उबी करता, सर्वेस्पर नितिवंताचो मोग करता. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भिये नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा. Deuteronomy chapter 31 verse 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा, तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवय आसा. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. Jeremiah chapter 1 verse 19. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली, पूण केदींच तुजेर जैत वरची नात, कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवय आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. म्हजें नांव बेन्नी. हांव म्हजे साक्ष दिवंक आसता. म्हजो पयल्यान पयलीं म्हजे 3 साक्ष दिवंक आसा. पयल्यान पयलें म्हज्या पुताचे पूत कुवेटांत वावर करनासा. ताका 3 वर्सां उपरांत येवंक जावन नासलें. 4थ्या वर्सा तो येवंक कोण भायर सरतना ताका ताजी विजा दिवंक तयार नासले. तो पयशे दिवंक तयार नासले. तुज्यात करसान वच म्हणाले. जाल्यार हांवें ब्रदर प्रकाश पिटिशन घाल्ल्यानंत 3 दिसां भितर म्हजो चेडको कुवेट जावन हांगा बॉम्बे येवन पावलो. देवाक जावन अर्गा. आनी दुसरी साक्ष म्हजो धाकटो पोत मस्त पोटा दुखीन वळवळटालो. एक दीस ऑफिसा गेल्यार जोर पोटान दूख आयली. तो हांवें पिटिशन घालें ब्रदर प्रकाशाक. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव रिपीट केल्लें. म्हजे सुनेन आनी हांवें रिपीट केल्लें. ताची पोटाची दूख उणी जाली. आनी तिसरी म्हजी साक्ष जावन आसा. म्हजो भयणीचो पोत CAच्या एग्जामांत पास जावच्या खातीर हांवें हें घाल्लें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. तो CAच्या एग्जाम पास जावन आतां कामाक लागला. देवाक जावन अर्गा.
आणि 34 जावन आसा. म्हज्या बहिणीच्या पोटान जो स्टोन आसा तशें म्हणून जोर दूख आसली ताका. आतां जो स्टोन गेला म्हणून हांव पाती येता जेजू लागीं मागता हांव. आनी ते ब्रदर प्रकाशान दिल्लें पुरो वर्ड ऑफ गॉड हांव वाचून देवाक जावन अर्गां. आनी की म्हाका येदोळ म्हणसर हांवें गळाय केल्ल्याक हांव बक्षाने मागता जेजू लागचें बक्षाने मागता. थँक्यू जिजस. हांव लेसी मुंबय मोरवल टावन म्हज्या पुताची रोशनाची साक्ष दिवंक आशेतां. सुमार वर्सांतल्यान पेंगट्या दुखींत वळवळ्ळो. तपासणी करतना कांयच कळनासलें. लिव्हरांत आनी किडनींत जल्मांतवन शिस्त आसा म्हूण जालें. डॉक्टराची सलाह दिली ताका कांयच वखद करची गरज ना. पूण वर्सां ताका कांय तरी लक्षणां भायर पडटलीं. जाल्यार डॉक्टरांनी ल्हान मट्टाची पिडा कांयच भियोवची गरज ना. पूण ताची दूख चड जावन आयली. पूण बुजा वयर पेंकाट आनी पोटाचेर आयली. चलोवंक जायनासलें. डॉक्टरा कडेन व्हेलें. एमआर आनी ब्लड टेस्ट काडिचे जालें. तातूंत अकरेक दाखयलें लिव्हर मस्तू सुजलां आनी शिस्त वाडलां. उदक भरलां. मागणें आमी करूनच आसल्यां. देवान बरी वाट दाखयली. बऱ्या आस्पत्रेचें नांव आनी लिव्हर डॉक्टराची सलाह देवान फावो केलें. डॉक्टरांनी बरें ऑपरेशन केलें. 10 घंट्याचें आसलें. आमी मस्त भियेलां. पूण जाल्यार मागणें करचें बंद करूंक ना. मागण्यांचें सगळ्यांनी मागणें देवाचें उतार दिल्लें रिपीट करन आसल्यां. धैर्य साणिनासतना मागोन ऑपरेशन सक्सेसफूल जालें. आतां तो मस्त बरो आसा. धन्य देवा. कोटी कोटी अर्घ आनी होगळाक. तशें मागल्या सर भावा भयणींक मागण्यांच्या पंगडाक तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या पंगडाक देव बरें करूं म्हूण मागता. अर्गां जेजू, होगळाक जेजू, सुटी जेजू, महिमा जेजू, वंदन जेजू. भोव मोगाळा बापा, तूं जावन आसाय आमचो बरो गोवळी. आमी तुजी शेळयो. आमकां सदांच तूं राखताय. तुज्या मोगान आनी कृपेन तूं आमकां भरताय. आयच्या ह्या दिसा पर्यंत तुवें आमकां राखलाय. तुवें आमकां सांबाळलाय. आमचो बरो गोवळी जावन तूं रावलाय. आमच्या अस्कतकायेन आमच्या वायट संवयांनी बऱ्यो शेळयो जावच्या बदलाक थोडे फावटी आमी तुजे तावन पयस गेल्या. सोमी आमकां तूं पाटी हाड. केदींच तुजे तावन आमी पयस सरण अशें आमकां तूं सांबाळ. तुज्या मोगान तूं आमकां जगोवन दवर. तशेंच तूं आमच्या बऱ्या गोवळ्याची देख आमी घेवन आमच्या जिवितांत सदांच आमी एकामेकाक बरें गोवळी जावंक तूं आमकां तुजी कृपा दी. तुज्या मोगांत वाडोवंक तूं आमकां शिकय. तुज्या कृपेन आमकां तूं दवर. बरी भलायकी तूं आमकां दी. आमची अधीन आशिल्ल्यांची तुजे बरेंच आमी जतन करूंक, तांकांय मोगान वाडोवंक, तुज्या कृपेन तांकां चलोवंक जाय आसा तसोर आदार तूं आमकां दी. आमेन. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आतां आमी परत्यान 4 टेस्टिमनीज आतां परत्यान आमी आयकुया. Praise the Lord. I'm Manoj from Bangalore. My left hand thumbnail had some kind of viral infection and it was there since 1 year. Doctors told for surgery, but I came back and put an intention praying for cure without surgery. In a year's time, my fingernail grew back and now it is almost cured. I thank Almighty for the favor bestowed upon me. I also pray for the Divine Mercy team that Almighty Lord bless them. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. हांव विन्सी उलयतां. हांव म्हज्या भावाची साक्ष दिवंक आशिता. आमी म्हज्या भावांक चड कडेन सोयरीको सोदून आसुरल्या आनी ती जमाना जाली तर आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाली आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले. आमी ते सदांच रिपीट करून आसले आनी म्हज्या भावांक बरी सोयरीकी मेळ्ळी आनी ताचे काजार जाले. येदे व्हडले आजाप केले आतां. धन्य देवाक हांव दीन वाचता आनी आमचे खातीर मागुल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाक देव भरपूर आशिर्वाद आनी भरू मन मागता.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. गोंया सावन उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशयतां. म्हाका तोंडी आनी जोर येतालो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें रिपीट करीत रावलें. हांव आतां बरें जालें. म्हजी दुसरी साक्ष. म्हज्या घोवाच्या भावाचें पासपोर्ट जावंक पेटिशन धाडलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी ती सगळीं रिपीट करीत रावलीं आनी आतां ताची पासपोर्ट जाल्या. आनी म्हजी तिसरी साक्ष. म्हजे भयणीक काम मेळपाक हांवें मागलें आनी आतां ताका कामाक लागलां. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. म्हज्या पुताक इंटिरियर वर्क बिल्डिंगाचे प्रोजेक्ट मेळोंक जाय आसले. हांवें तुमकां पेटिशन घालें. त्या दोळ्या तुमी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें ब्रदर. साम 91 आनी साम 121 आनी तें हांव म्हणूनच आसलीं. आतां म्हज्या पुताक एक प्रोजेक्ट मेळ्ळा. तुमी म्हज्या पुता खातीर मागल्या खातीर हांव तुमकां मस्त आभारी जावन आसा. तशेंच म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घां दितां. अर्घां तुका सोम्या जेजू. होगळाक तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. थँक्यू लॉर्ड. थँक्यू होली स्पिरीट. थँक्यू अब्बा.